आमी केवळ आयकल्यार पावना, थोडे वटेन दोळ्यांनी पळयल्यार मात समजता. सामेन कितें चलां, आमच्या थोड्या पाद्रापांनी सिस्टरांनी वचून कितें केलां त्या कश्टांच्या गांवांत, दुबळ्या गांवांत, तें वचून पळयल्यार बरें. खंय खंय वचून भोंवन येवच्या की मिसावांक एक भोंवन येवचें एक टूर केल्यार कितलें बरें. तशें बिसाय बाजिलान एक केलें, बिसाय लोशेसान एक केलें, आतां मुझे एक चापो मारूंक तशें कांय ना, तशें कांय ना. हांव कितें ताणें बरें केलां तें मुंदरसून व्हरून खंयच्या तरान पाठिंबो दिवंक जाता तें हांवें करीत. थोड्यो स्त्रियो त्यो ल्हान ल्हान कामां करून वट्ट केल्ले पयशे ह्या भुरग्यांक रुपट होमाक दितात. तशें मिसांव काम साबार जाणांचे हात मेळिल्ल्या मारिफात जाता. नाजाल्यार इतल्या जाणां भुरग्यांक पोसोवंक कशें साध्य. साबार वर्सांच्या प्रयत्ना वरवीं आनी निस्वार्थ वावरा वरवीं एक ल्हानशें बिदर मिसांव बाड्याच्या कुडांत स्टार्ट जाल्लें तें आतां आज गुलबर्गा DSC जावन वाडिल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. व्हडल्या रुखाबरें एक 10 वर्सां जालीं सामेंत काम करून सुरू करना. आनी एक 10-15 वर्सां जाता आसतना कांय सामे DSCs म्हळ्यार सामे DSCs आसा, आमचे मिसांव कांय एक थंय आरंभ केल्लें कांय DSCs जायत गी. तशें आसतना इंडिविज्युअल आसल्यार कळटा, पूण हांगासर एक टीम वर्क जाल्ल्यान तें सगळ्यांक आमी सांगात घेता. ताच्या सांगात सड्ड क्रेडीट देवाक दिल्यार बरें. आमी परगांवां वचोन बोवाड दिता, पूण आमच्या घरांतच तो आमी होगडे ते आसात जाल्यार आमी केल्लें निर्फळ न्हय गी. त्या भुरग्यांनी पवित्र पुस्तक तांकां दिलो. ते विशेश भुरग्यांचे मोगी मोग करतले, देखून भुरग्यांक ते चॉकलेटांक कँडी दितना भुरगीं तांकां बायबल दिताले आनी हे वाचल्ले बायबल वाचल्ले, देवाचें उतर वाचल्ले, आमची जिणी बदलली. तें काम आमी करयत. समट आणि सावाला मोगाच्यानो आदल्या संवाद कार्यक्रमांत मिसांवा विशयांत सबार संगती आमी जाणा जाल्ल्या. बिदरांत आनी सामेंत कितें सक्कड वाडावळ जाल्या ती बी साहेबान आमकां भोव अपुर्बायेन सांगली. आनी आयच्या संवाद कार्यक्रमांत ह्या दोनी मिसावांनी कितें सक्कड फूड करूंक आसा आमच्या ह्या जाकांनी, धार्मीक भयणींनी, आनी कितें सक्कड पंतावान आसात सांगातास. सामे मिसांव पयशिल्या गांवांत आसा आनी थंयसर कशें सक्कड कोण सक्कड कुमो करतात हे मिसांव सोलोवंक. आनी थंय इस्काल आसा, राष्ट्रीय मट्टार ताका बरें नांव आसा, पूण ताजे सांगाता हेर कामां थंय तर जातात गी. बिदर मिसावाक हांगा तावन ह्या जाग धार्मिका वेते आसात. आणखी थंयसर आमी मंगळूर DSC धाडची गरज आसा की हे सक्कडी आयच्या संवाद कार्यक्रमांत तुमी पळोवचें. तुमच्या सर्वांच्या नांवान आमच्या बी साहेबाक भोवमानादीक दोतोर पीटर पौल साल्डाना हांकां हांव स्वागत म्हणटा. वेलकम. थँक्यू फॉर अनिल. बिदरच्या मिसां विशयान थंयच्या जाल्यार आतां 40 वर्सां जालीं स्थापन करणं. फाटल्या 40 वर्सां मस्तू ह्या जाग सेमिनरिस्ट सिस्टरां ते हांगा तावन परत गेल्यात. आतां बिदर मिसांव एका हंताक येवन DSCs जाली. तशें म्हणटा आसतना थंयचो वावर करूंक थंयत देवापोणी पाद्राब आनी त्या भायर सिस्टरां पुरो नात कितें हांगा तावन आनी धाडची गरज आहा मंगळूर तावन. थंयसर पाद्राप आसात, सिस्टरांय आसात, लोकल हय लोकल आसात. पूण मस्तू जाणां नात. आतां सामे DSC मस्तू जण नात म्हाका हांवें समजल्ल्या प्रमाणे. देखून तशें जाल्यार दुसऱ्या गांवचे येवन सेवा दितात. दुसरे आतां आमी हेच्या पयलें धार्मीक तो जागो धार्मिकांच्या पोलंडाचे धार्मीक आसले, कॉन्व्हेंच्युअल्स आसले, फ्रांसिस्कन कॉन्व्हेंच्युअल्स आसले. तशें आमचो बिस्पूय एक धार्मीक. वय वय हांव तुवें बिदराचे उलयता. बिदरचे विचारचे म्हळ्यार 40 वर्सां जालीं. वय वय. तशें म्हणटा आसतना आमी आणकी बिदराक पर्सनल धाडची गरज आहा गी. लांब काळ 40 वर्सां. वय आतां थोडे आमचे पाद्राप गेल्ले त्यात DSCचे वांटो जाल्यात, इनकार्डिनेशन जालां, इंत रावल्यात आनी आपूण ह्यात DSC म्हणून जाला. आतां 2005 इसवेंत गुलबर्गा DSCs जाल्या. बिस्पय आमचोच थोडे पाद्रापी आसात, पूण तांचे लोकल थोडे पाद्राप जाल्यात. एक जाण पाद्राप जाल्यात लोकल, पूण ते एक मात्र आसात. आतां आमच्या तांगाच शिकले, कोडयाळच शिकले ते. दुसरे मिशनरी आसात, धार्मिकां आसात, धार्मीक पाद्राप आसात, सेवा दितात. हें केवल एक DSCचें काम म्हणटा आसतना धार्मिकां लायक आनी ह्या जागांनी सांगाता वावरिचोय पडटा. देखून थोडो तेंप आमी तांकां खंडीत जावन आदार दिजयस पडटालें.
आतां जाल्यार एक सुमार 6 जाण पाद्र्याप आमच्या दिएसीसांनी की थंय इनकार्डिनेशन जायनातले आसात. ओके. आतां पोरूं एकलो फाटी आयलो ताचे एक 14 वर्सां काम करून हां. आनी फुडल्या वर्सांनी एकले दोग येतले. ओके. कितलो तेंप तांकां हांवें सांगलां पोरबी साहेबाक कितलो तेंप ह्या पाद्र्यापांक रावोंक जाय की तितले तेंप तांणी रावयेत म्हणून. ओके. कित्याक म्हळ्यार ते आमचीच धूव आमच्याच दिएसीची हां. देखून आदार जाता आसतना हांव तांकां फाटी ये म्हूण सांगना. हां. केदाळ तांकां फाटी येवंक जाय म्हूण बगता हां. त्या दीस तांणी सांगल्यार तुमचें मन आनी आमचें मन समजोवन आमी निर्धार घेवयेत म्हणून. वडलो एका सवालाक हांवें जाप दिली की ना म्हाका कळीत ना. हां. ते आमी पयशे आमकां डोनेशन्स येवच्या विशयांत वय. ताका कनेक्शन न्ही जाल्यार गरज आसा जाल्यार आमकां कुमक केल्ली कोणें हांगातून पयशे दिवंक जायना जाल्यार ती जायना. एक इटालियन बिशप्स कॉन्फरन्सान थोड्या प्रोजेक्टांक पयशे दिले आमकां फार्माक. मागीर आमकां प्रमुख तरान स्टॉकहोम डायसिसीन स्विडन हय सामे मिसावा स्टॉकहोम डायसिसान आमकां दिले. थंय तांचो डेव्हलपमेंट ऑफिसर आसा इन्चार्ज आसा मिस्टर चार्ल्स कामारा. तो येवन थंय रावता येवन तांकां शिकयता आनी तांकां प्लॅन करता तांच्या सांगता. आतां पोर सुमार 2-3 हप्ते वचून रावून तांच्या सांगता जुबले वाकय आसलो हांगा तो आयला आमी हांगा आयला आनी बिसायब आमच्या बिशप अलोयसियसान ताच्या कडेन विचारलें. ताच्या उपरांत आपणाचेंच म्हणल्या बरी ताणें घेवन तो येवन तांच्या सांगाता रावून प्लॅन करून कशी मांडावळ घालता पुरा बरी ओरिएंटेशन दिता आनी ताच्या उपरांत करता. देखून स्टॉकहोम डायसिस इटालियन बिशप्स कॉन्फरन्सान मागीर इतर एजन्सी आसा. आतां कोलोन डायसिस जर्मनींत थंय हांव हेवटेन गेल्लो विचारूंक. तांणी आतां प्रोजेक्ट धाडला इल्लेशे तांणी कुमक केल्या चापलांक अभिवृद्धी करच्या खातीर. आनी अशें मागीर दुसरे एजन्सी धाकटे एजन्सीक बरयल्ले वेळार इल्ले पयशे दितात. आनी तशें बिल्डिंगाक मस्त पयशे जाय आनी थंय जाय पुरतें मेटेरियल मेळना पयसतोन हाडी जाय. विशेश म्हारगाय रेंव लंकड इटे तशें आसतना ह्या दानींच्या कुमकेन आनी थोड्यांनी बोकड्यो दिवंक लोकांक थोड्यांनी गोरवां दिवंक त्या गोरवां पसूंक अशी इटलीच्या थोड्या वैयक्तीक तरान काम करचीं आसात. आदले फावटी हांवें हेवटी वांटून घेतिल्लें. मारिलेना लिंगवा म्हणून एकली आसा स्त्री ट्युरिनांत आनी तिचो पंगड आसा. थोड्यो स्त्रियो त्यो ल्हान ल्हान कामां करून वट्ट केल्ले पयशे ह्या भुरग्यांक रुपट होमाक दितात. तशें मिसांव काम सबार जाणांचे हात मेळिल्ल्या मारिफात जाता. ना जाल्यार इतल्या जाणां भुरग्यांक पोसोवंक कशें साध्य ना. देखून आमच्या पार्टीन आमकां दिवंक जायना जाल्यार आमचे कडेन चड ना जाल्यार 4 हात सांगाता मेळटना कुमक जाता. सबार वर्सांच्या प्रयत्ना वरवीं आनी निस्वार्थ वावरा वरवीं एक ल्हानशें बिदर मिसांव बड्याच्या कुडांत स्टार्ट जाल्लें तें आतां आज गुलबर्गा दिएसीस जावन वाडिल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. व्हडलें रुखा बरें. एक 10 वर्सां जालीं सामेंत काम करून सुरू करना आनी एक 10-15 वर्सां जाता आसतना कांय सामे दिएसीस म्हळ्यार सामे दिएसीस आसा आमचे मिसांव कांय एक थंय आरंभ केल्लें कांय दिएसीस जायत गी ना कश्ट आसा. कित्याक म्हळ्यार एक आमी ती एक फिरगस आनी ताजे 4 कोपेलां ते एक दिएसीस करचे तितलो लोकय नात थंयसर आनी याजाकी नात आनी ते आतां आसचे आमचेच 6 जाण याजाक त्या वाठारांत किफारू म्हणल्या जाग्यार. आनी तशें आसतना दिएसीस आनी 5 न्ही 50 वर्सां गेल्यार कश्ट. कित्याक म्हळ्यार ना जाल्यार आमकां उरल्यो फिरगजोय आमी खाण घेवन कांय थंयच्या लोकल खंयच्या याजाक तरणाट्यांक तरबेती करी जायना. तें पुराय थंय बिस्प आसा तें ताचें काम ताच्या लोकांचें. आमी केवल एक मात्र काण गेलां आनी एक कडेन मात आमचें मिसांव. तशें आसतना तशें जाल्यार हांगाची गजल थंयची गजल इल्ली दुसरी म्हणयात. वय ह्या इतल्या वर्सांनी ಒಟ್ಟು ಕಲ್ತಾನ 50 ವರ್ಷ जातात वावरू मिसावाचो आमच्या दिएसीस जावन बिदरान 40 सामेंत 10 वर्सां अशें. आज पळयता आसतना निजा की खुशी पावचे तली संगत दादोसकाय म्हळ्यार इतलो वावर जाला इतली वाडावळ जाल्या हाचे एक क्रेडीट म्हळ्यार कोणाक हे दिव्य येता हें मिसां वावरावर जाल्लें काम.
बिसाहेबांनी आमच्या DSCच्या निर्धार घेतल्यात या जाकाने वावर केला, धार्मिक बहिणींनी वावर केला आणि ताच्या मागीर सबार जाणांनी प्रत्यक्ष परोक्ष रितीने कोणे तांकां आसा तांणी कुमोक दिला अशा प्रमाणे आसतना हाजी क्रेडीट कोणाक दिवी येता निर्धारकांक गेल्ल्यांगी या तेंच्या लोकांगी कोणाक दिवी क्रेडीट एकल्याकच कोणाक म्हूण जायना एक कितें म्हणटात ते सांगाता केल्लो वावर जाल्ल्यान सगळ्यांक मेळाचे न्ही तांचो हर एकल्या ताच्या वय टीम वर्क हें एक एकल्याचें काम न्ही निर्धार केल्लो बिस्पांनी वय जाल्यार थंय त्या संदिग्ध परिस्थितींत काम केल्ले या जाक धार्मीक भयणी आनी लोक आतां आमचे एक कुटुंब गेला मलावी गेला एक कुटुंबूच गेला त्या भुरग्यांक हाडून दादलो स्त्री आनी मालावी गेल्यांत आफ्रिकाच्या दुबळ्या गांवांत मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट तांकां पळयतना क्रेडीट त्या एका कुटुंबाक म्हण सांगयात फर्स्ट फॅमिली फ्रॉम आमच्या DSCच्यान फर्स्ट फॅमिली अशें गेले पूण तांच्या उरले तरणाटे गेल्यात दुसरे कडेन गेल्ले आसात आतां नॉर्थ इस्टाक ताचो भाव आनी कडेन नॉर्थाक गेला अशें मिसांव करते आसात मागीर जीजस युथाचे वचोन येतात तशें आसतना इंडिविज्युअल आसल्यार कळटा पूण हांगासर एक टीम वर्क जाल्ल्यान ते सगळ्यांक आमी सांगात घेता ताच्या सांगात सड्ड क्रेडीट देवाक दिल्यार बरें ते पळयत आसतना संतोष दादूस काय बघताना पळयत आसतना तुमकां काय अशें बघताय आनी एक कडेन खंय म्हूण एक मिसांव आरंभ करीची आमच्या DSCचेर म्हणलें काय एक प्रेरण चिंतप काय मती देता की तुमच्या तशें बिसाहेब बाजिलान एक केलें बिसाहेब अलोयशासान एक केलें आतां म्हजें एक चापो मारूंक तशें कांय ना हांव कितें तांणी बरें केलां तें मुंदरसून व्हरूंक खंयच्या तरान पाठिंबो दिवंक जाता तें हांवें करीत हर एक संगतीक ताका ताचो तसो वेळ म्हणून आसा ते पूण देवाचें आपोवणें जाय ताका हांवें वडोल सांगलें तें एक देवाचें आपोवणें मनशां मारिफात आयिल्लें ते मुखार खंयच्या दिशेन देव आपयता आमी नेणा देवाची मांडावळ विचित्र पूण केदाळय ताचो ताळो आयकूंक आनी तें कालें सोदून काडूंक आमी जाग्रत आसा जाय तितलें मात्र सांगीत मुखार कितें घडटलें सोम्याच्या कामाक केदाळय तयार आसा जाय ही म्हजी आशा म्हजो हांव देव बरें करूंय म्हणटा कुमक केल्ल्या सगळ्यांक प्रत्येक जावन कार्डिनलाक स्टॉकहोम डायसेसच्या तांकां दुसरे कॉन्फरन्साचे पयशे दान दितात तांणी चार्ल्स कामेराच्या त्या कामा निमती ते आमकां अशें कुमक करता त्या सगळ डोनर्सांक हांगाय थोडे तावनी डोनर्सांनी तांच्या भुरग्यां मारिफात आमकां दिल्ले आसात हांगा तावनी तांणी तांकां कुमक केल्ली आसा तांच्या भुरग्यां मारिफात तशें आसतना हांचोय हांव उपकार बावडटां सगळ्यांचेर देवाची बेसांवां मागता मुखार कशें मुंदरसून वता आमी तें 25 वर्सां म्हूण काणयलां आतां 10 जालीं 6 मेच्या मिसांव आनी 15 वर्सां आसात मुखार कशें जाता आमी तें तांचो बिस्पो आमकां खंडीत जावन कितें करतात तें आमी एकामेकाक उलोवन जातालें आनी 15 वर्सां आसात देखून आतां कांय खंत ना मिसांव आराम करच्या आदीं मस्तू उदारपणान ह्या मिसांव कामाक कुमक करचें आमचें चरित्र पळयल्यार कांय 200 वर्सांचें म्हळ्यार टिप्पून बंदड वेलापरांत फाटी येवन आमचे DSCज फिरगस उपरांत वाडून आयिल्ल्यो आनी अशें आसता आसतना आमच्या लोकांनी मस्त उदारपणान मिसांवाक दान दिलां आनी त्या भायर भुरग्यांक पवी सभेक वावर करूंक धाडल्यान तांणी याजाक जावंक धार्मीक भाव भयणी जावंक आनी असल्या संदर्भाचेर आमच्या लोकांक म्हळ्यार मंगळूर देशच्या लोकांक मिसांवां इतलो हें कालें उदारपणान दान दिल्ल्या लोकांक तुमी कसलो संदेश दिवंक अपेक्षितात ह्या संदर्भात पयल्या सुवातेर आमच्या लोकां सावन मनपूर्वकी उपकार बावडटा आमचो लोक मागता मिसांवां खातीर मागता हर एक आयतारा मागता घरांनी मागता आनी तितलें मात्र न्हय आपल्या पोटाचें म्हण कितें आसा तें इल्लें विंगड दवरून दिता आमचो लोक उदार मनाचो आमचो लोक खंय गेल्ल्या दळा सांगतात म्हाका मंगळुरी क्रिस्तांव कोंकणी क्रिस्तांव मस्त उदार म्हणून आनी न्हीज जावन ह्या उदारपणा खातीर देवान उदारपण आमच्या थंय घालां आमच्या लोकांक हांव धन्यवाद पाठयतां आमच्या लोकांच्या सहकारान इतलें करूंक सादलें आमचे भुरगे आमच्या लोकांतान कुटुंबांतान आयिल्ले ह्या जाग जाल्यार असिस्टंट जाल्यात तांच्या मारिफात मस्त बरेंपण जालां थंय गेल्यार कळटा तुका पळयल्ल्या तक्षण तुका कळटा एका 1-2 दीन तुमी गेल्यार तुमकां कळीत आसा आनी आमच्या लोकांचें हें उदारपण मागणें आनी देखून परत आमी विचारचेंच तुमी मागजय
आमच्या लोकांक मागणें करी जाय चड आनी चड आमच्या पाद्रापांक बोळ भलायकी दिवच्या खातीर थंयसर आसल्यांक सिस्टरांक भलायकी दी जाय देवान तांकां राखून व्हरी जाय कितल्या चड आस्पत्र्यो नात तांणी पयस पयस वचचें तांच्या देवाच्या त्याच आदारानूच दीस काडचे तशें आसतना तांकां तांक आसल्यार तांचीं भुरगीं भायर आसात तांकां तांक आसा जाल्यार आमकां आमच्या मिसावाक कांय आर्थीक कुमक केली जाल्यार दुसरें बरें काम करूंक आमच्या लोकांक मस्त घरां जाय दुबळो लोक आसा तांच्या लोकांक कांय ना घरान एक बडयो आडारां बांदून दवर न्हू ताका माती तापोवन एक कालें प्लास्टीक या थोडें टिन्नाचे शिटी घालून तशें आसात तशें आसतना तशें जाल्यार कोमटांय म्हण येत हय तशें जाल्यार कोमटांनी आसात लोक आमी तांकां दुसऱ्या रितीन आदार दिवयात पूण आमचे पयशे पावनात ताका भायल्या गांवचे डॉलर वा युरो तशें मारिफात आयल्यार मात तांचो कांय इल्लें जाता वस्तू म्हारग जाल्ल्यान देखून आमच्या लोकांक तांच्या भुरग्यांक खंय आसात जाल्यार इल्लें प्रेरण दी जाय आनी ती आसात जाल्यार कोण आयकतात पळय तांणी प्रेरण दिवन हेरांनी आमकां कॉन्टेक्ट केल्यार ह्या मिशन डायरेक्टर फादर ऑल्वीन आसा ह्या मुखार आनी कोण दुसरो येता जाल्यार तांकां कॉन्टेक्ट करून तांकां कुमक केल्यार आर्थीक कुमक केल्यार आनी मागणें केल्यार खंडीत जावन हें मस्त आदाराचें जातलें हांव सगळ्यांचोय मनपूर्वकी उपकार बावडटां प्रत्येक जावन बिशप येपिसो ताणें काडिल्ल्या त्या मेटाचो ताचो उपकार बावडटां ताका आदार दिल्ल्या सर याजकांचो तवळ आनी आतां येदोळ पर्यंत आमच्या सगळे दियेसीचे याजकांनी मस्त काम केलां आनी आमचे पाद्र्याप आमच्या दिसचें काम विशेष करतात हे केदाळे म्हणटात आमचे पाद्र्याप हांगाचे पाद्र्याप खंय गेल्यार तांचो वेळ पाड करनासतना विशेष काम करतात थंयसर फादर ऑल्वीन डिसोजा मिशन डायरेक्टर जावन मागीर फादर विक्टर मचादो हेडमास्टर जावन मागीर फादर जेसुदास फादर जॉर्ज क्रास्ता फादर हिलरी लोबो फादर जोझफ रोड्रिगस अशें दुसऱ्या वेळार गेल्ले आसात हे पाद्र्याप 6 जाण पाद्र्याप आनी ही तर पाद्र्याप पयलें गेल्ले फादर जेसन लोबो फादर रॉनल्ड पिंटो आनी ब्रदर लॅन्सन पिंटो आनी तशेंच ब्रदर स्टीवन कुटिनो आनी तांची सेवा दिल्या आमच्या पाद्र्यापांचोय मनपूर्वक हांव उपकार बावडटां आमची सिस्टरां जाल्यार तशेंच मस्त काम करतात निस्वार्थपणी देखून तांचोय तांच्या कुटुंबदारांचोय हांव उपकार बावडटां बिशप बेजिलाचोय उडास काडून देव ताका शांती दिवं दी सर्गीचें राज खंडीत ताका दिलां म्हणून हांव पातयतां कित्याक विशेष मिसावाचो मोग आसलो ताका तो कितली वाट वेतालो त्या पोरनो एक मेटडोर काण घेवन सकट बर्न त्या दगींत एक पयसो पाड करनासतना ते देखून ताचोय उडास काडून ताणें दिल्लें प्रेरण आमकां सगळ्यांक एक मेल फांगत फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां आमच्या भायल्या गांवांत येवन आमकां ताणें तरबेती दिली बावडटलो आमी तसोच करया म्हणून ताणें आमकां सांगलें आनी तें जारी जाते आसा ताणें दिल्लें मार्गदर्शन ताणें काडिल्लीं मेटां खंडीत होगळीक हे पात्र जाली देवाच्या बेसावान जाल्ली देखून ताकाय ताच्या आत्म्याक वा ताच्या सगळ्या आत्म्या मात न्ही ताच्या कुडीक ताच्या जिवाक ताच्या सगळ्या सर्वच व्यक्तित्वाक शांती मागून हांव सगळ्यांचो उपकार बावडटां आतां काम करचें हे पाद्र्याप प्रत्येक जावन 6 जाण विशेष उमेदीन काम करचें त्या वाडावळीक कारण करता जावन आसात आदल्यांनी तांची कुमक दिल्या सुरूच्या त्या वर्सांनी कांय सुलाबाचें काम न्हय आनी तशें आसतना तांणी करचें काम सकाळीं तावन सांज पर्यंत तें हांगा आसलें जाल्यार तितलें काम जातें गी म्हणलें सवाल उपजता थंय गेल्ल्यान तसलें गरज आसल्यान तितलें काम जालां पूण तितलीं 10 वर्सां तें हांगा आसलें जाल्यार तें जातें गे म्हणलें आनी एक सवाल पूण देवाच्यो वाटो विचित्र आमचे हे 6 जाण पाद्र्याप विशेष काम करतात आनी लोकांच्या मोगान आसात तांची भास शिकोवन इस्वाहिली भास शिकोवन तांचे कडेन उलोवन त्या भाशेंत मीस सांगून तांकां दोतोवन शिकोवन सकाळीं 6 वरार तांकां भुरग्यांक इगर्जे काडटात सकाळीं 6 वरार 5:30 उठून 6 वरार इगर्जे काडून तांकां शिकयतात मागणी शिकयतात 6:30 वरां मीस आनी मीस जातस ताचे उपरांत तांणी तांचें इल्लें ब्रेकफास्ट करून इस्कालायचें तशें म्हणटास इतली जबाबदारी ते घेतात आसतना हांगाच्या
आमी हांगाच्या पाद्रापांक एक प्रेरण हांव म्हजो वेळ कसो करशिता, म्हजो वेळ म्हजी संपन्नमुळां हांव कसो करशिता म्हणून एक आमकां तेच आमचेच पाद्राप एक चॅलेंज जावन आसात आनी तें एक बरें चॅलेंज आमी खाणगी जाय. आनी तांणी करचें काम पळोवन एक पोटीपणी तुमी बिदराक या सामेक वचोन येवन पळयलें जाल्यार आमकां अंदाज जाता कितें काम करयेत आनी कसले नवे वाटो आमी सोदून काडयेत जेजूची सुवार्ता परगट करूंक ते आमकां एक प्रेरण जावन आसात. सामेंत काम करच्या सय पाद्रापाचो हांव मनपूर्वकी उपकार बावडटां आनी थंयसर तांकां कुमो करचे जायतीं मनशां आसात, जायते बऱ्या मनाची मनशां आसात. सकाळीं आनी सांजेर म्हूण पळयनासतना तांचो वेळ ते दितात. तर मार्त तांचो लोक उदार मनाचो आनी मोगाळ क्रिस्तांव लोक आनी तशें आसतना हें बरें मन एकाच वाटेन उरता जायना. पाद्रापांनी तें बरेंपण दाखयल्यान कालतेपण आनी उदारपण मैपास दाखयल्ल्यान लोक त्याच रितीन ताका प्रतिक्रिया दिता, स्पंदन करता. तशेंच तांचे तोंड आमी शिकोवन आमच्या फिरगजांनी हांगासरी आमच्या लोकां थंय उदार मनान भोव मैपासान भोव लेंतवायेन आमी काम केलें जाल्यार आमचो लोकी आमकां प्रतिक्रिया दिता आसतना आमच्या फिरगजेंत वाडावळ जाताली. प्रत्येक जावन कुटुंबां आमी बरीं करूंक प्रयत्न करूंक आसा. आमची कुटुंबांक विशेश गामान दी जाय. आमचें आतां मिसांव कुटुंबाचें मिसांव कुटुंबां फासळतें आसात तें आडाय जाय. आमच्या कुटुंबांतलीं भुरगीं आमचो बावार्थ सोडून वेतात तें आमी आडाय जाय जाल्यार तांकां गरजेची बावार्थाची गुणाय जाय. आनी आमच्या कुटुंबांत भुरगीं व्हड जाताच खंय परगांवाक गेलीं या दुसऱ्या गांवाक गेलीं जाल्यार मिसाकेचें बंद करतात, मागणें करचें बंद करतात आनी कोणाची इश्टागत जाली भावार्थ सोडतात. तशें आसतना हें पुराय आमी जागृतकाय करूंक पळय जाय. आमी परगांवां वचोन भावार्थ दिता पूण आमच्या घरांतच तो आमी होगडायते आसात जाल्यार आमी केल्लें निर्फळ न्हय गे. देखून तें फळां दीक जायचें जाल्यार हांगासरी आमची बुन्याद आमी घट करी जाय आनी चड युवा जाणांक प्रेरण दिवचे बरी आमी वावरी जाय. देखून अशें जाल्यार पाद्रापांक हांव केवल पाद्रापांनी मात म्हणना, लायिकांनी एक पिकनीक टायप एक इल्लेशे कर्स आसात. एक ल्हानसो पंगड करून थंय वचोन पळयलें जाल्यार बिदरान कितें केलां. आमी केवल आयकल्यार पावना, थोडे फावटी दोळ्यांनी पळयल्यार मात समजता सामेन कितें जालां. आमच्या थोड्या पाद्रापांनी सिस्टरांनी वचोन कितें केलां त्या कश्टांच्या गांवांत, दुबळ्या गांवांत तें वचोन पळयल्यार बरें. खंय वचोन भोंवन येवच्या की मिसांवाक एक भोंवन येवचें एक टूर केल्यार कितलें बरें. आदले फावटी एका हांगाच्या थोड्या कुटुंबान इल्लेशें करसून येवन पळोवन गेलीं. केन्यातावन आयिल्लीं तांणी येवन तांणी एक भेट दिली. तशें आसतना तशेंच एक ल्हान 2-3 कुटुंबांनी सांगाता मेळोनी एक प्लॅन करून तुमी गेल्यात जाल्यार मिसांव गांवाक सामेक वचोन आयल्यात जाल्यार आनी थंय विजा काडूंक कांय कश्ट नात. ऑन अरायवल विजा मेळटा, $50 ऑन अरायवल विजा मेळटा. तशें आसतना भोव सुलाभ वचोन येवंक आनी त्याच रितीन बिदर कांय पयस ना, एक 12-15 वरांची वाट आनी आतां मस्त बसां आसात, म्हारग बरें आसात. वचोन येवन आमी कितें केलां म्हणून एक पळयलें जाल्यार हांगासर प्रेरण जाता. आमी ना जाल्यार आमच्याच गांवांत उरल्या जाल्यार आमचें प्रेरण दीस वेतना पालवोन येता. आमच्या भुरग्यांक आमी व्हरया, आमच्या भुरग्यांक व्हरया. जेजूचें मिसांव, देवाचें मिसांव आमच्या भुरग्यांच्या मतीन घाली जाय. आनी एक हांवें सांगचें, मिसांव मिशनरी चिल्ड्रन्स एसोसिएशन म्हणून आमच्या दिएसीसांत आमी सुरू केलां हें दोळस. थोड्या फिरगजांनी भोव उमेदीन सुरू केलां. थोड्या दिएसीसांनी सगळ्या फिरगजांनी आसा. आमच्या दिएसीन थोडे फावटी इल्लेशें कुंटोन वेते आसा. आमचो पाद्राप आसा, फादर रुपेश तावरा, ताका इन्चार्ज केला. थोड्या फिरगजांक घेता. मिशनरी भुरग्यांचो मेळ, भुरगीं कशें मिसांव काम करतात गी म्हणून. एका काळार हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे कम्युनिस्ट गांवांत रशियांत त्या सोजरांनी तांचें क्रूरपण आडावच्या खातीर, ताणें क्रूरपण उणें करच्या खातीर वडिलांनी भुरग्यांच्या बल्सांनी बायबल घालून तांकां वचोंक धाडचें आहलें सोजरांक मेळोन. कम्युनिस्ट क्रिस्तांवांक दग दिताले आनी तदळा ह्या भुरग्यांनी पवित्र पुस्तक तांकां दिलो. ते विशेश भुरग्यांचे मोगी मोग करताले. देखून भुरग्यांक ते चॉकलेटांक कँडी दितना भुरगीं तांकां बायबल दिताले आनी हे वाचल्ले बायबल वाचल्ले, देवाचें उतर वाचल्लें, तांची जिणी बदल्ली. तें काम आमीय करयत. आमच्या भुरग्यांक प्रेरण दिवन म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा मीस आसा दोतोन ना. भुरग्यांक त्या दीस तूं न्हिदे पुता म्हण तापून न्हिदोवच्या बदलाक ताका उठोवन आज
मिशनरी भुरग्यांचे मेळाचे मिटींग आसा देखून तुवें थंय वचसर वचचय आनी मिसान पात्र घेवन ह्या मेळाच्या मिटिंगान पात्र घेवन चड आनी चड पवित्र पुस्तकाची जाणवाय जोडी जाय आनी तुवें जेजूक ताची वळख हेरांक दी जाय म्हणलें आमच्या भुरग्यांच्या मतींत घाली जाय आनी भुरग्यांक तांचे वरना मागोवंक शिकय जाय तांकां मिसावा खातीर आतां हें भोव गरजेचें देखून घरांत आमची कुटुंबां सांगाता उरा जाय जाल्यार मागणें वांजेलाचें वासाप आनी भुरग्यांक प्रेरण तशेंच ही गरजेंत मिशनरी भुरग्यांचो मेळ हर एका विगारान काजुतरान आनी फिरगज गोळी परिशद सांद्यांनी ह्या दिशेनी मेटां काडी जाय आनी आमच्याच गांवांत मिसांव काम करूंक कितलोसो अवकाश आसा आमच्याच फिरगजेन आमच्या घरांक कुटुंबांक भेट दी जाय आमच्या कुटुंबांक लागीं दवरी जाय कितलें काम आसा तें काम पाद्रापान एकल्यान करूंक जायना आमचे आयोग आसात ह्या आयोगा मारिफात आमचे संघटन आसात आमचे ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आसात हे सगळ्यां मारिफात हें आमकां करूंक जाता पूण तें आमचें म्हणलें बगाप येजय ही पवित्र सभा आमची हे ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आमचे वा हे आयोग आमचे हें जेजूचें अशें म्हणून आमी सांगलें जाल्यार खंडीत जावन हातूंत मस्त फायदो आसा मिसांव काम करूंक केवल बिदर आनी सामे मात न्हय आमच्या पांयां तळाच आमचे मिसांव तळ आसा म्हणल्यार आमच्या कुटुंबांतूच आसा शेजारच आसा म्हणलेंय आमी उडास दवरया आनी तुमी कचो वावर खंडीत जावन देवाक मेसवतलो मोगाच्या गोळी बापानो तुमी आतां दोनी मिसांवाक गेल्यात साबार संगती तुमी आमकां सांगले थंय जाल्ली वाडावळू आनी ताज्या मागीर कशें आमचे पाद्राप थंय वावर करता हें साबार संगती तुमी आमकां विवरिले जाल्लें बरेंपण बदलावणांनी ह्या दोनी मिसांवाचेर एक दिश्ट घालता आसतना थंयसर कसलीं चॅलेंजीस आसात जावं परते वावर करच्या पाद्राबांक या आमच्या दिएसीजीक ह्या मिसांवाक पाठिंबो दिवच्यांत चॅलेंजीस पंतावना तुमकां कांय थंयसर पळोवंक मेळटात की तुमकां समजले प्रमाणे या एक गजाल आतां सामेच्या कुशीन पळोवंकचें जाल्यार आनी बिदरचे कुशीन विशयी दुसऱ्या तराची पंतावना बिदर आतां एक सादारण मट्टाक एका बिस्पाकाल आसा आनी आतां सुमार 2005 स्वेतावन आतां येदोळ पर्यंत चलोवन आसा तोय मस्त कश्ट जाता थंयसर जाय पुरते पयशे नात आदाय जावचे विशयी नात चड लोकांक तवळ आदले वटेन आवरायलो घरां पुरो कोसळून पडलीं कोणा सकट दिएसीजीन इल्ले पयशे दिवन त्या लोकांची घरां बांदलीं पूण लोकांचे कश्ट आसात आनी आर्थीक संपन्नमळां भोव उणें आसात आनी तशें जाल्यार ह्या जाग जावचे तरणाटे उणें आसात फुडल्या वर्सांनी आनीकी खंडीत जावन उणें जातले हांगासरी आमकां ह्या जाग जावचे तरणाटे उणें जाल्यात एकले दोग तेग अशे वर्सा येता म्हणटा आसतना आमकां सडीत आनी सडीत ह्या जाग मेळची परिस्थिती ना घरांनी कांय वडिलांनी प्रेरण दिवन तांतल्या आपल्या भुरग्यांक जाल्यार मिसांवाक वोस म्हणून प्रेरण दिल्यार आनी मागल्यार कांय देव आमकां नवे आपोवणी दीत आनी म्हणलें एक पातयणी तशेंच सामे मिसांवाक जाल्यार आतां 6 जाण आसात पूण थोडे वटेन ते भलायकी पाड जावन येतना ते पाटी येता आसतना तांकां नेक्स्ट कोणा धाडचें सबस्टिट्यूट करचें अशें हांगासरी पाद्राप आमकां जाय पडल्यात आमचे संस्थे आसात इगर्जो आसात आनी पाद्राप फाटल्या वर्सांनी इगर्जेन काम करनासतनाच मरण पावले ते 6 जाण अशें म्हणटा आसतना दीस वेताना पाद्राप उणें जाल्लेंच बैल्या गांवांत धाडूंकूच आमचे कडेन नातल्या वेळार मुखार कशें म्हणलें एका तराचें काल म्हणटात मनांत एक बोगणां उदेतात सवाल उदेता आनी आपदैर आसा एका तराचें पूण देव सांबाळून व्हरतलो आनी थंयसरी जाल्यार लोकांक ही तितली जबाबदारी काणोवची तितल्या अंताक लोक आमी तयार केल्ले इस्कॉल जावं दी शिकयतात शिकोवचे आनी जाणां मेळटात पूण तो संपूर्ण तरान तांच्या लोकल पाद्रापांच्या अधीन दिवच्याक येदोळ तांचें मेतेरपण आमकां दिल्ल्या मिसांवांत ना ते तांचीं कामां करनासात आनी पूण आमच्या मिसांवांत ते मेतेरपण जायनात दिसपाक खाली मुळावी इन्फॉर्मेशन वा परमिशन्स ह्या अंताचे जातात आनी फुडल्या वर्सांनी आमी चिंतीत जाय पडटलें हांगा तो आतां सडीत ह्या जागाक धाडिचें जाल्यार कोणी पिडेस्त पडलो जालो जाल्यार कोणाक धाडचें ते एक केदाळ एक मतींत आसता दुसरें संपन्नमळां हांवें म्हळें इतल्या भुरग्यांक पोसिचे
दिसपट तें खर्च आसा आनी म्हणटा आसता तांणी कितलें दिल्यार आमकां तें पावना वय पावना थोडे वटेन लोक कांय इल्ले वरवीं आनी आनी दितात थोडे इल्ले कांय इल्ले पयशे दितात कुमक तांचे लोकल डोनेशन तांच्या पयशांक मोल ना सड्ड हांवें वडोल सांगलें तशें आसतना आनी मुखार कशें येदोळ पर्यंत आतां थोडी भगिवंती स्त्रियो न्हीज जावन सांगाता मेळोन कुमक करतात त्या भुरग्यांक 25-27 भुरग्यांक बिल्डिंगां घालूंक हॉस्टेलां बांदूंक किचन बांदूंक तांकां एक सभा साल बांदूंक ताका बरो कुमक केल्या तांणी पूण फुडल्या दिसांनी तांकां कांय प्रायजाती आसा ती कांय ल्हान प्रायाची न्ही 70-80 वर्सां जाल्ल्यो स्त्रियो त्यो मुखल्या दिसांनी कितले पयशे आमकां लोकांतान काण घेवन दितात हाच्या प्लास्टीक बाटल्योच्यो गुडद्यो विकून मागीर एक तांदळाचे एक किल्याचे तांदूळ एका बॅगांत घालून ते विकून आनी ज्या मिसांवा खातीर वॉक करचें चलचें मिसांवा खातीर चलचें म्हणून आनी चलतना कोणें दिलें जाल्यार मिसांवा खातीर चलचें म्हूण सांगून अशें चलोवन तेशे पयशे वट्ट करून दिवचे तांचे कडेन चड उत्पत्त ना न्ही तर क्रिस्मसा वेळार क्रिस्मसाचे केक विकून तांतू मेळिल्ले पयशे थोडे फावटी आदले फावटी कोरोना आयिल्ले तांणी केकी आनी काडून दवरले पळय पाड जाल्यो दिवंक जावना तांकां तशें आसतना मस्त नश्ट जाल्लोय आसा आनी त्या दिशेन पळोवंक गेल्यार आर्थीक संपन्न म्हळ्यार उणें उणें जातात एजन्सी केदाळे कंटिन्युअस दिवना एक फुडें दिल्यार मागीर दिनात आतां तशें आसतना इस्कॉलात आमी पुराय वट्टारे पयशे काडूंक जायना दुसऱ्या संगतीक गुवळीक कामाक इस्कॉलाचे पयशे काडूंक जायना तशें म्हणटना लोकांक कांय तांकां घरांक कुमक करिचें जाल्यार सोशल वर्क करिचें जाल्यार या कृशी करूंक शिकयचें जाल्यार उदकाची फेसिलिटी करिचें जाल्यार संपन्न म्हळ्यार मस्त उणें आसात आनी थंयसर आस्पत्र ना पिड्या आयली जाल्यार मस्त 70-80 किलोमिटर पयस वचचें मोशी म्हणल्या कडेन थंय आसात पूण बरे धाकटेर ना त्या वाठारांत तशें आसतना एक भलायकेच्या दिश्टीन मस्त काम जावंक आसा तशेंच कॅटेकेसीस म्हळ्यार वा दोतोन शिकय जाय बोवार्थाची गुंडाय आपणाय जाय त्या दिशेन जण जाय कॅटेकेस आसात थोडे दोतोन शिकयतले पूण तांकां कांय तरबेती जायचे म्हणटाना हर एक तरबेती म्हणटाना संपन्न मळान जायचे हें खंय मेळटा गी म्हणून आमी सगळो दीस पळोवन रावचाय विचारनत रावचाय निरंतर एक विचारचेंच काम तें सुलाभ ना देखून असले थोडे पंतावन आसात विशेश आसात एक पर्सनल आर्थीक रितीन आनी भलायकी नीज जावन आमच्या पाद्राबांची तोळ पाड जातात पाटी येता वय आमकां तो हावो तो डेपटी जायना आनी एकदम वारें धूळ तितली येता भितर घरा भितर आनी धूळ येता सांजेर एक 7 वरां जाय जाल्यार कंटिन्युअस निरंतर वारें बरान वळटा इतली धूळ हाडून येता ते आमकां आमच्या हांगाच्या परिस्थिती पळयल्यार दुसऱ्या साम्याच्या विशयान सांगचें बिदरान जाल्यार थोडे फावटी बरो हावो थोडे फावटी एक्स्ट्रीम वेदर 45-50 डिग्री म्हणसर येता उदक ना एप्रील मेयांत बारीक कश्टांचें काम तरी ते पाद्र्या त्या हाव्याक त्या सिस्टरां एका तराचें एडजस्टमेंट जालां फुडल्या दिसांनी कशें आतां थंयच्यान पाद्र्यापाक पाटी येता म्हणटाना बेसायब म्हणटा तूं राव आनी 1 वर्स राव आनी 1 वर्स राव देखून एक वर्स फाटी घाल ते आसात तांकां तांचे कडेन नात ते एक विशेश कश्टाचे एक पर्सनल आनी एक संपन्न मळा आर्थीक संपन्न मळा आसलेंय मुंदरसून व्हरूंक सुलाभ ना खंय म्हणी तुमकां ह्या दोनी मिसांनी खंयच्याय रितीचे विरोधपण हेरांतावन लोकांतावन काही पळोवंक मेळ्ळें आसा की पळोवंक मेळटा की विरोधपण म्हणून ओपनली विरोधपण ना पूण सरकाराची थोडी कानूनां आसात न्ही आतां ह्या दिसांनी नवीं कानूनां करता सरकार देखून कोणाक कुमो केल्यारय जायना आतांच्या काळार दुबावाक इडेन जाता आनी आमी सरकाराच्या कानूनाक मान बागोवन चलत जाय पडटा तशें आसतना कोण एकलो क्रिस्तांव जाता म्हणून सांगल्यार ताका फोटोवन तुवें क्रिस्तांव केलाय म्हणून आरोप मांडलो जाल्यार तातूंत भायर येवंक कश्ट या कुमो करूंक गेल्यारय कश्ट देखून थोडे फावटी गरजेची कुमोक जाय आसची मनशां आसात पूण तांकां दिजे जाल्यार एका तराची भिरांत आपादयर फाल्यां सकाळीं हें कशें गुवत म्हणून
कित्याक म्हळ्यार आतांच्या कानुना प्रमाणे कोणेय एकल्यान कोलोय आरोप मांडयेत पूण आरोप कोणाचेर मांडला की ताणेंच थंय दाखलो दिवचो हांवें करूं ना म्हणून तसले एक कानून आमच्या गांवांत आसा आनी ते आनीक आमकां मस्त बरी पडटा देखून कुमो करतनाय भिरांत दिसता फाल्यां सकाळीं कशें रावत गरज आसा दोळ्या मुखार दिसता कश्ट जातात ते प्राय हे बायले थोडे आंतरीक चॅलेंज अशे आमच्या फिरगे DSC ह्या काल्या पवीस सभे भितरले आनी बायले कानुनाचे लोकांतावन विरोधपणी म्हाका आतां कळीत ना ह्या बिदरांत कितलें विरोधपण आसा म्हणून थंयसर ना सामेंत लोकांचें विरोधपण आसलें कांय खबर ना आनी थंयसर मुस्लीम लोक आसा जाल्यार घरांत थोडे फावटी थोडे क्रिस्तांव थोडे मुस्लीम एकाच घरांत एक एकले दोन धर्म जीव एकाच घरा भितर जियोवचे आसात आनी तशें आसतना तांकां एकदम अशें एकदम स्ट्रिक्ट म्हणलें थंयसर ना तशें जाल्ल्यान आनी तांजानियांत एका तराची एक जागृती आसा क्रिस्तांव विशयांत बरेपण आसा बरें चिंतपाक आदलो जुलियस नैरेरे आनी ताच्या काळारी ताच्या उपरांत थोडे आतां मुस्लीम म्हूण तांच्या अध्यक्षांनी असले पूण आतांची एक अध्यक्षीण मुस्लीम पूण क्रिस्तांवांच्या विरोध तितलें दबाव घालचे तसले परिस्थिती ना म्हूण हांव चिंता पूण सरकाराच्या नियमा प्रमाणे चलाचे टॅक्सा विशयांत या इतर खंयच्यो संगती आसात ते आमी पाळी जाय मोगाचे न्हू आमचो गवळी बाप बिदर आनी तशेंच सामे मिसावाक 40 वर्सां संपता आसतना आनी 10 वर्सां संपता आसतना त्या संभ्रमांत वांटो घेवन आयल्यात थंयच्या लोकांक धार्मिकांक आनी बिस्पांक मेळोवन आयल्यात आनी ह्या संदर्भाचेर फाटल्या 40 वर्सांनी आनी 10 वर्सांनी ओट्टू घालतना 50 वर्सांनी मंगळूर DSC जावन कितलो मिसांव वावर जाला ह्या विशयांत आमकां सविस्तार रितीन ताणें आमकां म्हायती दिल्या देखून तुमच्या सर्वांच्या नांवान आमच्या गवळी बापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं थँक्यू फादर अनिल तुमकां कोणाकी आनी कांय सडीत सवाल विचारूंक आसा जाल्यार आयच्या ह्या संवाद कार्यक्रमा विशयांत मिसां विशयांत दया करून तुमी विचारात WhatsAppar विचारचें जाल्यार 9449821580 आनी ईमेल करचें तर onilds@gmail.com परत ते फावटी मेळटा पर्यंत तुमकां समेस्तां की देव बरें करूं थँक्यू समट आणि सावाला चढय आमचो
संसार जाता असताना सडय आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाडटा आसल्यार कडपा सारक्या भाव वाडटान वाडल्यार खऱ्या भाव वाडटान सदा मागल्यार मागलेली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार मुरी माईक उलो मारता आसताना सडय आमचो भावार संता भक्तांची जिणी नियाळताना सडय आमचो भावार आराधन नवीन भक्तीन करता आसताना सडय आमचो भावार मागणी रसार करून परताना सडय आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाडटा आसल्यार कडपा सारक्या भाव वाडटान वाडल्यार खऱ्या भाव वाडटान सदा मागल्यार मागलेली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार समर्थ आणि सवाला दर एका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवाइन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात. तुमच्या सवालांक जापी आपणायात. दुबाव पयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.